संतोषान बापा या मंदिराक आयल्या स्तुती तुझी करूंक हांगा आमी जमल्या प्रणाम करून उपकार आठवून भेटयता वर्गा बलिदान जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेजू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगळ भावांनो आनी भयणींनो जेजू ताची जतन आमकां जण एकल्याक दिवंक आशेता ताची जतन आमकां मेळचे खातीर तो आमकां आपयता ताच्या हिंडाक जर ताच्या हिंडांत आमी रावता तेन्ना जेजूची बऱ्या गवल्याची जतन आमकां फावो जाता तो आमकां सुण्या वागटांत राखता तो आमकां पांचव्या सोरोवाक व्हरून पावयता आमी अंतकारांत बेसो संदर्भ येता आसतना तो आमकां सांगात दिता आनी अशें आमच्या गवळ्या सांगाता आसता आसतना ताची मजत आमकां मेळटा जर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो त्या हिंडांत रावन आमी पयस रावचे मिसोन करता जाल्यार ताची जतन आमी जावन होगडायता त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आज हो बरो गवळी आमकां हर एकल्यांक आपयता तांच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी जावन उरोवंक ताच्या हिंडांत सदांच आमी रावोंक आमच्या गवळ्याचो ताळो आयकून ताच्या फाटल्यान आमी वचूंक तर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्या गवळ्याच्या ताळ्याक उल्याक कान दिनासतना ताच्या हिंडांत पयस रावलेल्या खातीर देवालाचें बक्षाणें आमी मागया परत ताचो उलो आमच्या कानांत घेवन ताच्या उतरांक आमी फावो ती जाप दिवन ताच्या हिंडांक आमी फाटीं सरया आनी ह्या खातीर देव ताचो कृपेचो व्हड आधार आमकां जण एकल्याक फावो करून दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव उपकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता
सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी, सर्वेस बऱ्या देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बाबा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता, तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा, देवाचे शिळये तो संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळट कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. प्रार्थुया. सर पदवेदार बापा, सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो गोट आमी भक्तीपणे संभ्रमता. ताणें केल्ली आमची सोडून आमच्या जिवितांत संपूर्णायन फळां देख करून शाश्वत संतोषान आमचे काळजां भर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करत देव, तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान तुझी येता आनी राजवड चलयता, ससनांच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. अशें आसता स्टेफना विरोध उठल्ले धगधणे निमती शिंपडलेली भावार्थ्यां फेनिसिया, सिप्र आनी अंतियोक पर्यंत पावली आनी देवाचें उतर गाजयत गेली. तरी जुदेवांक शिवाय हेरांक तांणी तें परगट केलें ना. पूण तांचे मदें आसलेल्या सिफ्रगारांनी आनी सिरेनगारांनी अंतियोकाक पावतस हेर जातींच्यांकी सोम्या जेजूची सुवार्ता परगट केली आनी तांचे सवे सोम्याचो आधार आसलेलो जाल्यान जायतीं सतमानूंक लागलीं आनी सोम्या थंय परतिली. ही खबर जेरुसलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नाबासाक अंतियोकाक धाडलो. हाणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातलें तें बरेपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगल्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावूंक ताणें तांकां उमेद दिली, कित्याक तो एक बरो मनीस, पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो तसलो. अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संको जायतो सडलो.
उपरांत बार्नाबास सावलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय सावल मेळटच ताका अंतियोकाक आपोवन हाडून आयलो. एक सगळे वर्सभर ते थंयचे पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले. आनी अंतियोकांत शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडले. देवाचें उतर हें. सर्वेस पोराक नावाडा तुमी जनगणा सर्वेस पोराक नावाडा तुमी जनगणा सर्वेस पोराक नावाडा तुमी जनगणा सर्वेस पोराक नावाडा. पवित्र दोंगरार सर्वेस्परान उबारला सियोन शहर. जाकोबाच्या सर निवासा प्रास या शहराचे दरवटे जाल्या ताका प्रीती मोगाची. तुझे वडविके विशीं जायते सांगला. ये देवाच्या शहरा तुमी जनगणा सर्वेस पोराक नावाडा. इजिप्त आनी बाबिलोन राष्ट्रां म्हाका वळखून बेस्तेला सवे आसात म्हूण हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया तीर आनी इथिओपिया थंयच जल्माली म्हूण हांव वळखता. तरी पूण सकडी सियोना आपली माता म्हणटली आनी सर्वेस्परान ताका सोबीत शाबीत सांबाळतलो. तुमी जनगणा सर्वेस पोराक नावाडा. सर्वेस्पर परसांची पट्टी करताना आमकी आनी आमकी परसां या शहरान जल्माली अशें म्हूण बरयतलो. आनी ह्यो परसां नासून वडो तुझ्या गोपांत आमचे बिडार अशें म्हूण गायतल्यो. तुमी जनगणा सर्वेस पोराक नावाडा. तुमी जनगणा सर्वेस पोराक नावाडा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. मुझे बकरे मुसो ताळो आयकता म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया.
हिवाळाचो काळ तो जेरुसलेमांत देवाळाच्या समर्पणाची परब चलताली. जेजू देवाळांत सलमांचे चौकेंत पासायो मारीत आसतना जुदेव ताचे भोंवतणी वेडो घालून ताचे लागीं विचारी लागले, केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय? तूं क्रिस्त वयत जाल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड. जेजून तांकां जाप दिली, हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां, पूण तुमी सत्म निनांत. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करतां तीं कामां म्हजे विशांत साक्ष दितात, तरी पूण तुमी सत्म निनांत, कारण तुमी म्हजे बोकरे न्हय. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्टां प्रास व्हरतो आनी बापाच्या हातांत हांव तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, हांव आयलां जिवीत दिवंक आनी तें बरोवन ओमतोच्या मापान दिवच्याक हांव आयलां. हीं जावनां सांत उतरां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची. ह्या संवसारांतलें जिवीत तें बरोवन ओमतोच्या मापान तें बदलूंक जाय म्हणून जेजू आशेता. आमकां दिल्लें तें जिवीत आमच्या मरणा मुखांत ह्या संवसारांतच आखेर जावंक नजो, बदलाक तें सर्गीच्या राजांत तें निरंतरी मुखारसून वचूंक जाय म्हणून जेजू आशेता. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, असलें जिवीत तुका आनी म्हाका दिवच्या खातीर जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो. हें जिवीत आमकां मेळचे खातीर आमी कितें करूंक जाय हेंय ताणें आमकां स्पश्ट सांगलेलें आसा. प्रमुख जावन आयचे सुवार्तेंत आमी पळयता, जेजू स्पश्ट म्हणटा, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखतां, ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, हें सासणीक जिवीत आमच्या सोम्यांत आमकां मेळा जे जाल्यार आमी ताचो ताळो आयकूंक आसा, ताका वळखूंक आसा. तो जावन आसा गवळी, तो जावन आसा देव, आमकां सासणीक जिवीत दिवचो आमचो सोमी म्हणून, आनी ताच्या फाटल्यान आमी वचोंक आसा. वय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, अशें आमी करता तेन्ना आमकां जेजून दिवचें सासणांचें जिवीत मेळटा. आमी ह्याच वाचपांत आनी एक संगती पळयता. जेजूक वळखनातले, जेजूचो ताळो आयकनातले, जेजूच्या फाटल्यान वचनातले. जेजून आपणा तें सासणीक जिवीत आसा म्हणून ताच्या उतरांनी सांगलेलें आसा, ताच्या कर्ण्यांनी दाखयलेलें आसा, आनी जायते फावटी उक्त्यान
ताणें सांगिल्लें आसा आनी त्या देखूनच मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेजूचो पाटलाव केल्लो तो पेद्रू जेन्ना जेजू म्हणटा अळे म्हाका सकट सोण वेतात म्हज्या हिंडात हांव ते पयस वेतात म्हजें मास केल्ल्या करीत तुमचें तें सासणीक जिवीत आसचें ना म्हणून हांवें सांगलेलें तें उतर एक विपरीत उतर कशें ते घेतात आनी ते म्हजे तावन पयस सरतात आनी तो आपल्या शिसांक उद्देश वचून म्हणटा तुमी म्हजे तावन पयस वचोंक आशेतात तेन्ना पेद्रू कितें जाप दिता सोम्या कोणा सरशी आमी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची वय मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो ही सासणीक जिविताची उतरां शिसांनी आयकल्लीं आनी ते पातयेल्ले ह्या सोम्यान तें सासणीक जिवीत मेळटा म्हणून आनी ते ताच्या फाटल्यान गेल्ले ताच्या हिंडाच्यो शेळयो ते जाल्ले पूण हिंस उतरां थंयसर त्या काळार आसलेल्या सगळ्यांक ताणें दिल्लीं पूण थोडे जण तीं उतरां आयकोंक त्या जेजूक वळखूंक आनी ताच्या फाटल्यान वचोंक सोलवाल्ले त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो जेजू तांकांय आपयता खंयच्या रितीन तो तांकां आपयता तो म्हणटा हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां हांवें तुमचें तावन कितें लिपोवन दवरूंक ना कितें म्हजे तर्फेन सांगाचें आसलें तें सगळें हांवें तुमकां कळीत केलां पूण तुमी सतमनिनात तुमी सतमनिनात तो तांकां सतमनूंक आपयता पातयेवंक आपयता ताच्या फाटल्यान तांकां येवंक तो आपयता आनी ताच्या हिंडांत रावोंक तांकां आपयता आनी ताणें दिवचें तें सासणाचें जिवीत तांचें कन्न घेवंक तो तांकां आपयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हे सुवार्थेंत एक गजाल स्पश्ट जाता आमी बाचाव जायचे जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत मेळाचें जाल्यार आमी तें सोम्यान तावन मात्र घेवयेत सोम्या भायर जेजू भायर कोणाय वरवीं सोडवून मेळोवंक साध्य ना कोणाय वरवीं सोडवून मेळोवंक साध्य ना आमी धर्मदूतांचें कृत्यां पुस्तकांत पळयता जर धर्मदूतांचें पुस्तक आमी काडलें जाल्यार थंयसर आमी पळयता पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन ही उतरां थंयसर जमो आसलेल्या लोकां समोर सांगता ती उतरां कशीं आसा तो कितें म्हणटा गे पळया तो म्हणटा तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो कोरोस जाला म्हळ्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना उपरांत तो म्हणटा कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात आसलें दुसरें नांव आख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना आमकां सोडवून दिवचें एकच एक नांव म्हणल्यार कितें मोगाळ भावान आनी भयणीनो तें जावन आसा जेजूचें नांव ताच्या भायर कोणाय वरवीं सोडवण मेळना ताच्या भायर कोणी सासणीक जिवीत दिवचो मनीस ना ह्या संवसारांत मोगाळ भावान आनी भयणीनो जायते धर्म आसात जायत्या धर्मांचे स्थापक आसात थोड्या फावटी आमच्या मतींत एक चिंताप दिल्लेलें आसा हें चिंताप दुसऱ्या दुसऱ्या व्यक्तीन तावन दुसऱ्या दुसऱ्या चिंतपा तावन येवचें आसा तें कितें गे म्हळ्यार
सकट धर्म आमकां एकाच देवा कशें व्हरतात म्हणून. थोड्या जाणांनी चिंतचें आसा सकट धर्म. त्या देखून कन्नडांत एक सांगणी आसा तें कितें म्हळ्यार नाम हलवु देवरू ಒಬ್ಬ म्हणून न्ही. तशें कितें सांगचें आसा. त्या देखून हर एकलो धर्माचो हर एका धर्माचो तो सोडवून जोडटा तो बचाव जाता. त्या देखून आमी क्रिस्तांवांनी चिंतचें आसा खंयचो धर्म जाल्यार कितें अखेरीक आमी त्या देवा थंय पावता. अखेरीक आमकां सोडवून मेळटा. मोगळ भावांनो आनी भयणीनो हें पवित्र पुस्तकाचें चिंताप न्हय. पवित्र पुस्तकाचें चिंताप हेंच तें कितें म्हळ्यार जेजू भायर सोडवून आमकां ना. जेजू भायर सोडवून आमकां ना. दुसरें नांव सोडवून दिवचें दुसरें ना. त्या देखून मोगळ भावांनो आनी भयणीनो हें कळीत आसल्यान जेजू कितें करता पळया. तो म्हणटा म्हाका म्हज्या हिंडांत नातलेले हेर बोकरे आसात. दुसऱ्या देवांक पुजा करचे हेर बोकरे आसात. म्हजें नांव वळखा नातलेले हेर बोकरे आसात. तो अशें म्हणना गे ते बोकरे थंयसर आसूं दी त्याच धर्मान तांकां सोडवण मेळटली म्हणून म्हणटा गे तो म्हणना. बदला तो कितें म्हणटा तांणी म्हज्या हिंडाक येजे म्हज्या हिंडाक तांणी फाटी येजे आनी अशें तांणी सासणीक जिवीत जोडूंक जाय सोडवून जोडूंक जाय तो म्हणटा. आनी अशें तो स्पश्ट करता कितें म्हळ्यार ताचे तावन मात्र सोडवण मेळटा म्हणून. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या गुमानांत आमी दवरूंक जाय सकट धर्म आमकां सल्वासांव दिनांत. केवल इगर्ज माते मुखांतर मात्र ही सोडवण आमकां फावो जाता. आनी त्या देखून जेजू कितें म्हणटा एक गवळी एक हिंड. एक गवळी आनी एक हिंड आमी जावंक जाय. आनी त्या हिंडांत आसलेल्यांक वो गवळी त्या सस्नेक जिविताक पावयतलो. त्या हिंडांत आसलेल्यांक मात्र तो गवळी ते सस्नेक जिवीत दितलो. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो पवित्र सभेची दुतोन आमकां हे परे सांगता जी कोण हे 7 जाणां आसून हे 7 जाणां आसून कोण पवित्र सभेतावन पयस वेता पवित्र सभेतावन भायर उरता एक हिंड जावन उरच्या बदलाक दुस्पट येयलेल्या विंगड विंगड जाल्लेल्या त्या पंगडांक वेता. तो कळीत आसून तो तशें करता. हिंड सोड वेता त्या देखून ताका सोडवण ती मेळना. सोडवण मेळोवंक जायचे जाल्यार मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो तें जेजून दिल्ल्या जेजून घाल्ल्या त्या मांडावळे मुखांत्र ती सोडवण मात्र फावो जाता. जेजून घाल्लेली मांडावळ कितें म्हळ्यार पवित्र स्नान घेवन आमी त्या पवित्र सभेचे कातोलीक पवित्र सभेचे सांदे जाय आनी ह्या मुखांत्र आमी सोडवण घेवंक जाय. त्या देखूनच आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो तो कितें म्हणटा जेजू तो सर्गार सोडून वेता आसतना ताच्या शिसांक कितें म्हणटा तुमी सगळ्या संवसाराक वचा शुभ वार्ता प्रगट करा पवित्र स्नान दिया आनी तांकां ह्या पवित्र सभेचे सांदे करा म्हणून तो म्हणटा. तो शिसांक अशें म्हणना गे अळे ते खंयच्या धर्मांत आसात थंय सरता सोंदी तांकां थंय तावून त्याच धर्मांत सोडवण मेळटा म्हणून तो केन्नाय तो सांगना. बदलाक पवित्र स्नान घेवन त्या पवित्र स्नानाच्या दारा मुखांत्र ह्या कातोलीक पवित्र सभेंत भितर इगोवन ह्या पवित्र सभेंत देवान येवजिल्ल्या प्रकार ती सोडवून तांची कंत आनी घेवंक जाय म्हणून तो म्हणटा. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमी म्हणयेत
तर दुसऱ्या धर्मांच्यांक सोडवून नांगी. कोणाक मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजू सोडवणदार म्हणून कळीत आसा, जेजूची मांडावळ कितें म्हणून कळीत आसा, तसल्यांक एक्सक्यूज ना. पूण कोणाक ही मांडावळ कळीत ना, तांकां समजोवंक ना, तांकां ही देवाची सुवार्ता प्रसार जायनासतना ते अन्य धर्मांत आसात, तांकां देव तांचे सूख ना देखून तांकां ताच्या वाटांनी तो तांकां सोडवून दिता. सोडवून दिता. देव तें ताचें काम तो ताच्याच रितीन करता. पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमकां कळीत आसल्यांक आमकां एक्सक्यूज ना. त्या देखून एका संदर्भात जेजू कितें म्हणटा, कोणाक सत कळीत आसा, सत कळीत ना, तांकां सुटका मेळटली. म्हळ्यार तांकां मार पडचे नात, तांकां थोडेशे मात मार पडटले. पूण कोणाक कळीत आसा, कळीत आसुनी ते सूख करतात, कळीत आसुनी वायट करतात, कळीत आसुनी हिंडातावन भायर उरतात, तांकां जायते मार पडटले. त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या संदर्भात जेजू अशें सांगूंक आशेता की आमी जाणा आसून सूख करूंक जायना. सत कळीत आसून आमी सूख वाटेर चलोवंक जायना. ह्या कळीत आसून केल्ल्या सुखी खातीर बोगसाणें आमकां मेळचें कश्टांचें जाता. पूण हेर धर्मांच्यांक तांकां कळीत नासतना ते तशें आसात देखून देव ताच्या विविध वाटांनी तो तांकां राखता, तो तांकां सांबाळटा. तांच्या अंतस्करणांत ताजो ताळो घालन तांच्या अंतस्करणांत तांणी पाळो दिवन चलले वरवीं ती सोडवून तांची जावंक देव ताचीच एक मांडावळ थंयसर घालता. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमकां देवान ताचें सस्नीक जिवीत दिवचे खातीर आमकां ताच्या हिंडांत दवरलां. ताच्या हिंडांत एक जावन आमकां ताणें आसूंक आदार दिला. ह्या पासून देवाक आमी अर्गां दिता आसतना, देवाक आमी दिनवासतना सदांच ताच्या हिंडांत रावया, ताजो ताळो आमी आयकुया, ताच्या फाटल्यान आमी वचया आनी ताच्या हिंडांत आसलेल्या आमकां ताणें बसयलेल्या प्रमाणें तें ससनांचें जिवीत आमचें जातलें. आमी ह्या संवसारांत मात्र न्हय, त्या आनी एका संवसारांत त्या जेजू सोबे ससनांक आमी जियेतल्या. त्या सर्गींच्या जेवणांत आमकां बसूंक मेळटलें आनी आमची जिणीभर सोम्या सांगाता आमचें जिवीत दादोसकायेचें जातलें. हें भाग, हें देणें आमकां फावो कर म्हणून हें मिसाचें बलिदान फुडें व्हरता आसतना एका काळजान आनी एका मनान आमी मागया. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देव बरो गवळी जावन आमची ताचे परजेची जतन घेता. ताच्या मोगा जतनाचेर विश्वास दवरून त्या मोगा जतनेन आमकां सांबाळ म्हणून मागून आतां आमची प्रार्थना ताचे समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, पवी सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवी सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा सायबाक, गवळी बापांक, एजाकांक, धर्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरान तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतेक भुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशें बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ संता सा अंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां
तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामां विविध रितीने आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंभरांनी तांकां फाटीं दी. फुडें जावंक आसची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे त्या सभा आमचे इरादे आमचे गरजो आमी हांगासर अण्णा साव अण्णा इल्ल्याव त्यो सगळ्यो बापाच्या पांयांतळी आमी दवरया. जायत्या जाणांनी मागोवंक विसारलेले आसा. तांच्योय गरजो तांचे इरादे बापाच्या पांयांतळे आमी दवरया. ह्या पुंतळार सांत आंतोनीचे बिनवणेचो आदार आमकां मेळटा. ताचे बिनवणेन देव आमची सगळी मागणी आयकून घेवन दी आनी ताचें वटकृत्य आमच्या जिवितांत तो करून दी. सांत आंतोनीचे बिनवणेन आमच्या जिवितांत व्हड व्हड असर्यान जावं दी म्हणून आमी मागया. सर्गेंच्या भोवमोगाळ बापा तुज्या भक्ता असर्यांचो सांत आंतोनीचे बिनवणेचो आधार घेवन आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या पांयांतळी दवरलेली आनी तुज्या भक्ता आंतोनीन आमचे पसत केल्ल्यो सगळ्यो बिनवण्यो तूं मानून घे आनी तुजो तो दैवीक आधार आमकां सगळ्यांक फावो कर. ह्या आधारान आमकां भलायकी फावो जावं सवस्काय आमकां मेळों. आमच्या कश्टां आकांतांतले आमकां सुटका मेळों आनी आमचें जिवीत तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी तें नंदन जावं. तुजो गोवळ्या सारको सांगात ह्या संवसारांत आमी अनुभव केल्या उपरांत त्या सर्गेंच्या राजान तुवें दिवचें तें सस्नीक जिवीत आमी जियोंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा
हे पास्क परबेचे संभ्रमणे वरवीं आमचे काळजां सदां संतोष भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या असक्त सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वसो आनी हे भाशेन ससनाच्या संतोषाक आमी पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब युग संपलो. विभागलेलो संसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गेंचे सर्व दळबार निरंतर गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंपेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत तें बरो उतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंता. तुझे पुनः जीवन
पो आमी परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी अत्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेंचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा जेराल्ड आयसाक आमचे गोवळी बापा आनी सगळ्या याजा केवर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव पार मरिया देवाचे मेळ संगती भगवंत जुजे तुजो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराचे आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशे सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटाय कित्याक राजोडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं तुमच्या सोव्यास एकामेकाक शांती दियात संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळट देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान तिने जावन सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
मोचे केदे वर्ते सोम्यात का सेवचे दुर्बोळ्या काळजान मोच्या तुका स्वागत करचे रास्तुचे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे फावो जाला म्हाका ते तुजे सवे रावचे सोम्या तुजे पातेता सदांच तुजे भर बसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदांच जियेता सोम्या तुजे पातेता सदांच तुजे भर बसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदांच जियेता तुझे मोगान दिले करता पोषण आमचे पवित्र गतीन तुझे जाला पिवन वर्ते जीव दिवचे दास्ते खरे आमचे सोडवणेचे दिला आमकां बापान ते हातीर एक ओटाचे सोम्या तुजे पातेता सदांच तुजे भर बसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदांच जियेता सोम्या तुजे पातेता सदांच तुजे भर बसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदांच जियेता प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा आमचे सर्वण संभ्रमून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तेंच देणी बदलून पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांत तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय हे आमचे मागणे आयकून घे तुझ्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची होडुका केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत हांव मागतां सुमार 350 वर्सांची चरित्र आसच्या ह्या पुणशताक येवच्या हजारो भक्तिकांक ताचे विनवणेन देवाचो व्हड आदार जावन दिल्लो सांत आंतोन तुमकांय देवाच्या कृपे आशिर्वादांचो शिवर तुमचेर पडाशें तुमचे पासो सदांच विनवणी करून दी म्हणून हांव मागतां ह्या पुणशतांत हर एक मंगळारा सांत आंतोनीचे नोवेनां आसात नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मिस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण
हर एका आयतारा हांगासर सकाळीं 10:30 वरार मीस आसा. ह्या पोंडशेतांत भक्तेकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां. ही सेवा गरज असलेल्याने फना मुखांतर सुरवेर कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या अशें येतेल्याने सुरवेरीस आमकां कळोवचें. ह्या पोंडशेतांत धर्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्या धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. कोणायकी मिसां दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेतात. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकान दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तुमच्या तांके प्रमाणे ताच्या चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पोंडशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हातीन घेवचें चिंताप आसा. आमी हातीन धरिल्लें पयलें योजन निर्गतिकांचो आसरो. हें योजन पोंताक पावोवन सुमार 60 निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेता. आमी हातीन धरिल्लें काकुळतीचें वर्तें काम पोंता पावोवंक तुमचो कुमकेचो हात आमकां दिवच्याक आमी विनंती करता. तुमचें दान ल्हान या व्हड दफ्तरांत घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापची मानवी पत्रां स्टॉलांत मेळटात. ती घेवन हेरांक दिवन ह्या योजना खातीर हेरांतावन दान एकठांय करून दिवन आमकां तुमी आधार दिवयेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आधार दिल्ल्यांचो संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गंगोळी हांसो, किर्तना गांवक मोगरच्या रिना मेंडोन्स आसो आनी गायन गांवक सांगात दिल्ल्यांचो उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. कोणायकी त्या सावां बरोवन घालूंक आसान जाल्यार त्या सावांच्यो चिटी स्टॉलांत मेळटात. तुमचे त्या सावां बरोवन घालशात जाल्यार नोवेना वेळार आनी आमच्या दिसपडत्या मागण्या वेळार आमी तुमच्या इराद्या पासून आमी मागता. सोमेस्तांक देव बरें करूं. आमी सोमेस्तां उबी रावया. नोवेनांचें गीत गावन नोवेनांची सुरवात आमी करया. तुका अजपा अब्ले मारा सुकान वरा देव सारता चनावान पडता कोडा पिडे स्पोरे जाता दर्या सागली तो फरमायता आगल्या पावल्या बेऱ्या पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा घुसोन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें सांगाता भक्तीपणी आमी म्हणया. हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवरां, देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयसर थांबून उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबल दर्ये तण जातात. बंदिवानांचे संकळी तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास सरन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पात्यांनी तुजे दवर तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्टेच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पोंडशेताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असऱ्यांचें देणें विशेश. ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयां तळी आमी दवरया. ताच्या विनवणेचो आदार
ताणें आमकां दिवन देवाचें व्हड कृत्य आमच्या जिवितांत जायशें ताणें सदांच करचें पासत. भुरग्याचें देणें फावो जावंक, युरोपांत बरें काम मेळोवंक आसलें प्रमोशन मेळोवंक, घरांत सदांच मागणें रजार आसूंक, रुखां झाडांक आनी घराक येवची वाळय वसूंक, उदकाचो तत्वार येना जावंक, वेळार पावस येवंक, पिडा सोंसच्याक आदार मेळोवंक, थायरॉयड समस्या निवरावंक, दोंपराचें दूख गूण जावंक, केस जडचे रावंक, आस्तेच्या समस्यांचे तक्रार इत्यार्थ जावंक, बरो याजाक एकल्यान जावंक, SSLC परीक्षेंत बरी पर्संटेज येवंक, शिकूंक बरी मत मेळोवंक, बरी जिणें संगातीन मेळोवंक, गाद्याचें आनी रावल्या घराचें रेकॉर्ड्स समज जावंक, कुटुंबांत शांत समाधान आसूंक, घरांत जावची वेद वावळी रावंक, एका बुद्धिमांद्या भुरग्याची मोगान जतनाय घेवंक, भुरग्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, आंगार जाल्ले गाय गूण जावंक आनी बऱ्या मरणाची कृपा फावो जावंक, डायबिटीस नॉर्मल जावंक, बरी सैरीक मेळोवंक, काळजांत आसचे ब्लॉक्स वसूंक, भुरग्यांची ऑटिझम पिडा गूण जावंक, एके चलयेची दिश्ट सारके जावंक, ताच्या दिश्टीचे समस्ये ती पिडा गूण जावंक, ब्रिदींग समस्या गूण जावंक, बायला गांवांक वेचें पैन बऱ्यान जावंक, दुबायंत बरें काम मेळोवंक, तकली घुवळ रावंक, ब्लड प्रेशर नॉर्मल येवंक, सर अनवारांतल्या विघ्नांतल्या आनी दुस्मानाच्या हातांतलें रक्षण मेळोवंक, बरो फुडार मेळोवंक, सीईटींत बरे अंक आपणावन बरे कॉलेजींत सीट मेळोवंक, मोबायल एडिक्शनांतलें भायर येवंक, घरांत भुरग्यांनी कालतेपणान जियोवंक, बरें काम मेळोवन दिसपडतो ग्रास फावो जावंक, शिकोवंक पयशांची कुमक मेळोवंक, कातीची पिडा बरी जावंक, भुरग्यांक जणवाय येवंक, देवासपणांत आनी देवबिरांतेन चलोवंक, टेन्शन पयस जावंक, शेजाऱ्यांनी बऱ्यान आसूंक, पेंकाड दूख आनी पोट दूख गूण जावंक, नव्या घराच्या कामांक गरज आसच्या दुडवाचो आदार मेळोवंक, शिकलें उडासांत उरोवंक, ओवरीस गूण जावंक, पार्किन्सन्स पिडा गूण जावंक, किडनींचे आनी पांयांचे समस्या गूण जावंक, एकामेका बुकसूंक, कुटुंबांतल्या सण्यांक भलायकी आनी दिसपडतो ग्रास मेळोवंक, परगांवांत काम करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, भुरग्यांचें देणें फावो जावंक, ब्रेस्ट लंप वसूंक, युरोपांत कामांक लागोवंक, घर करूंक आसचीं सर कामां बऱ्यान संपोवन बेगीनच काम मेळोवंक, वायट इश्टांतावन पयस रावंक, माडाक येवच्यो कुरवायो पयस जावन फळ उरोवंक, इटली ग्रीन कार्ड विजाक विंसून येवंक, कांय समस्या नासतना उडपींत काम मेळोवंक, कोलेस्ट्रॉल समस्या पयस जावंक, पांय पाट आनी बावळे दूख गूण जावंक, आमाल पियोंक न्हय आनी सिगरेट सेवन रावंक, वाळांत वचोवंक, काम करूंक जावंक, बरे भलायकी मेळोवंक, कॅन्सराचें ऑपरेशन एकल्याचें जाल्लें आसा, भलायके पाटी पुरत्यान फावो जावंक, बऱ्याशे गुणांनी वाडोवंक, सगळे समस्ये परिहार जावंक, काजारी जिवितांत देवाचे आशिर्वादां मेळोवंक, नीट परीक्षेक तयार करणं एकलें आसा, जायतीं भुरगीं आसात परीक्षेंत यशस्वी जावंक, कुटुंबांत समाधान येवंक, सगळी पिडा बरी जावंक, ह्या आनी इतर गरजां खातीर आमी मागया. ज्यो गरजो उसारलेल्यो आसात, उसारूंक नातलेल्यो आसात, त्यो सगळ्यो सांत आंदोलच्या पांयांतळ आमी दवरया. तो ताचे विनवणेचो आदार आमकां दिता आनी आमची मागणी तो फळादी करता. देवाचें व्हड कृत्य आमच्या जिवितांत जायशें करून असऱ्यांचो सांत तो जाता. ह्या सभावार्थान आमचे मागणी आमी फुडें व्हरया. यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळींतून दवर. तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसून दी.
पिडेशिड्यांतले वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक ताच्या पुता जेसूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन. सांत आंतोनिया पासत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसोवच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसाण आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप देव आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्ता खातीर आमी मागया. आमचे जण एकल्याच्या भलायके खातीर कुडींत आमच्या भलायके सदांच उरचे खातीर जायत्या पिडेस्तांनी तांचे खातीर मागोवंक सांगलें आसा. तांच्या सोमेसांचो उगडास आमी काडया. जेजू ताच्या गूण करचे सक्तेन ह्या आमच्या सक्कट भाव भयणींक गूण करून दी पुर्ती भलायकी तांकां दिवं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या देन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गूण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीच्यांनी कुडीची सर दूख तांचे तोंड पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या बागेवन तांतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तूं तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुलीन ती तुजें साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पसारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्याचो आशिर्वाद घेवया. आमचे तकले आमी बागोवया आनी उपरांत रिलेकेचो आशिर्वादी आमचेर आमी घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचेर तो सदां काल रावो. आमेन. सेवकेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गींच्या बोमगाळ बापा मनशांनी हे धरणे वयर करचो वावर तूं आशिर्वादीत करताय सुफळ करताय आनी आमकां गरज आसचें सगळें ह्या पृथ्वेतावन लाभाशें करताय. ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा ह्या नोवेनांक आजार जाल्ल्या आमी सेवकेच्या जेवणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण दिवंक दान दिवन आमकां कुमो करच्या दानींचेरय तुजो आशिर्वाद घाल आनी सांगता हें जेवण सेवच्या आमचेरय तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमचो मेस्तांक भलायकी दिवचें तसलें जावं आनी सदांच तुज्या जतनेचेर विश्वास दवरूंक आमकां आदाराचें जावं. हें जेवण दिवच्याक कोणें त्याग केला सॅक्रिफीस केला आनी दान दिलां तांचो त्याग सॅक्रिफीस आनी तांचें दान तूं आशिर्वादान भर आनी जें कितें बरेंपण ताणें केलां तें बरेंपण तूं तांकां जायत्या मापान 30, 60 आनी 100 मापान तूं तांकां पाटी लाभाशें कर आनी अशें तुज्या जतनेन आमकां सदांच सांबाळ म्हणून आमी मागता आनी तुजो आशिर्वाद ह्या जेवणांचेर घाल म्हणून तुज्या लागीं परतां. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. नमन तुका सांतांतून भोगता तुजी
वाटेक उजवाड पावरत्या तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारखी जाव धाड मज सर्गीतान बापा तुझ्या पावलांनी चलो क्रिस्ता सारखी जाव धाड मज सर्गीतान बापा खऱ्या भावार तसो हुशार प्रसंगा गरजेवंतांक दिलोय ती आसरो आदार उतरान देखीन तूं व्हड क्रिस्ता परगटना उर्बा दी क्रिस्ता दिवंक ह्या काळार नमन तुका संतांतून भक्ता तुजी देग वाटेक उजवाड पावरत्या तुझ्या पावलां दिसलो क्रिस्ता सारखी जाव धाड मज सर्गीतान बापा तुझ्या पावलां दिसलो क्रिस्ता सारखी जाव धाड मज सर्गीतान बापा